जेजून म्हणलें बरयलेलें आसा तें अशें क्रिस्त कोस्ट मरण सोंसतलो तिसऱ्या दिसा तो मेलण्यांतलो पुनर्जीवन जातलो आनी जेरुजालेमांत सुरू करून ताच्या नांवान जिवीत बदलप आनी पातकांचे बोगसणे सगळ्या परजांक परगट जातलें. तुमी ह्या घडण्याची साक्षी दिवंक जाय. पळयात म्हज्या बापान बासारलें तें हांव तुमचे धाडचो आसा म्हणटच स्वर्गावेले शक्तीन तुमी बरोसोर शारांत रावात. मागीर जेजू तांकां भायर बेतानिये पर्यंत घेवन गेलो आनी हात उखलून तांचे ताणें आशिर्वाद घालो आनी अशें घडलें. ताचेर आशिर्वाद घालता आसतना जेजू तांचेर शिरो कोड सोल्लो आनी देवान ताका स्वर्गार उबारून व्हेलो आनी साश्टांगी पडून तांणी जेजूक नमस्कार केल्या उपरांत व्हडे कुशालकायेन ती जेरुजाल्याक परत गेली आनी थांबून आसतना देव मंदिरांत देवाची तुस्त आनी व्हडवीक करीत आसली. आयज पवित्र सभा जेजूच्या स्वर्गात चडण्याची परब समारंभता. आयची परब बोरवंशाची परब. स्वर्गात दोळे रावन जिवंक आमकां उलो करता. जेजून स्वर्गार वचचे आदीं शिसांक पाठयले पवित्र स्नान दियात. बापाचे पुताचे पुतात्मेच्या नांवी तांकां पवित्र स्नान दियात म्हूण पाठयलें. म्हणटच ही जेजूची बरी खबर आमी सगळ्याक परगटूंक जाय आनी बरें केल्या उपरांत जेजूची बरी खबर परगटल्या उपरांत आमकांय स्वर्ग आसा ही आयची परब आमकां उगडास करता. जेजू स्वर्गार गेला जाल्यार जेजू आमकांय स्वर्गार वतलो जेन्ना आमी ताची खुशी करतल्या ताका परगटतल्या. म्हणटच आमी जेजूक परगटुया आनी एक दीस स्वर्गार वचुया.